सगळ्यांचे पहिले सायलेंस प्लीज. आम्ही दामोदर सप्तकाचा 126 आमचो सप्तक दिन साजरो करता ह्या वर्साक आणि म्हणून आमी आमची कमिटी सगळे आणि तशेंच सभासद दामोदर जांबावले आमी नाल्ल दवरपाक आयिल्लो आहा आणि आमी पहिल्यांदा सुरवात आमच्या जांबावली दामोदरांतल्यान सुरू करता. मागीर आमचे सगळे वास्को वचून सगळे आमची सुरवात बरे भशेन जावनी काही अडचणी येवंक जायना ह्या दिशेन आमी गाराणें घालतात आणि फुडली वाटचाल सप्तकाची ह्या फाटी 30 जुलयाक आयिल्ली आसा. 2 दीस 30 आणि 31 जुलय बरे भशेन जावनी म्हणून आमी गाराणें घालून आमची सगळे हे बुक्स बाकीचे सगळे दामोदर देवळान नेक्स्ट सोमाराक दवरूंक सोदता. ह्या वर्सा आमी 126वो सप्ताह मनयता. गेल्या वर्सा आमी 125वो केलो. पूण आमची जी प्रथा आसा प्रत्येक सप्ताहाचें कार्य सुरू करच्या पयलीं आमचे जांबावलेचे देवस्थान दामोदराक येवन आमी हांगा गाराणें घालतात, सांगणें करतात, नाल्ल दवरतात आणि हाजे फुडें आमचें कार्य सुरू करतात. अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे काल आमची उत्सव कमिटीची आनी सगळ्यांची सभासदांची मिटींग जाली. त्या प्रमाणे तांणी आतां जी वर्गणी आहा ताजी बुक्स डिनॉमिनेशन ते सगळें डिसायड करून ते पब्लीश करून ताणें आतां सांगल्या प्रमाणे फुडल्या सोमारच्यान आमी स्टार्ट करतले. तशीच बाकीची कामां जे कितें ठरयल्या पळय ते प्रत्येकाक वांटून दितले आनी प्रत्येक सभासदान सांगलां आपूण जबाबदारीन ते सगळें कामां पार पडटलो. सो आमची अपेक्षा आहा की वर्सा प्रमाणे ह्या वर्सा सप्ताह बरे भशेन जावचो, पावसान विघ्न हाडचें न्हय आनी सगळ्यांक ताजी दामोदराचें दर्शन घेवन 2 दिसाचो उत्सव बरे भशेन साजरो करपाची संदी मेळची इतलेंच सांगपाचें. अंदू आमचें 126वें वर्स आसा आणि अंदूचें वर्स जे आमी मनयतले ते उत्सव जो आमचो आसा हो दामोदर भजनी सप्ताह उत्सव बरे भशेन जावचो ह्या नदरेंतल्यान दर वर्सा आमी जशें आमी जांबावले दामबाबाच्या दर्शना कडेन येता तशेंच अंदू वर्साय पावल्ले आसा. आमचे सगळे जे मेंबर आसा जे तळमळीन काम करतात सप्तकाच्या निमतान ते चडशे मेंबर आयज हांगासर आयिल्ले आसा आणि सप्तक हो सबंद गोंयभर फामाद आसा. आणि जेन्ना लाखांनी जेन्ना भावीक वास्को शहरान जे सप्तकाक येता दामबाबाचें दर्शन घेवपाक तेन्ना तांकां कसलेच तरेचो त्रास जावचो न्हय आनी ह्या सप्तकाचें जें आयोजन आसा हें वेवस्थीत रित्या जावचें हेच्या खातीर आमी दामबाबा कडेन हांगा येता, दामबाबाचें दर्शन घेता आनी दामबाबा सांगणें करता. आनी आयच्यान आमचें फुडलें काम जें सुरू जातलें जशें आतां आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें आमी वास्को मागीर आमचे वर्गणी बूक देवा कडेन दवरून म्हणटा तशें आमचे फुडले कलेक्शनाचो भाग जातलो. तेच्या नंतर सरकारी पावण्याचेर सुद्दां हो आमकां व्हडा प्रमाणान गव्हर्मेंट कॉपरेशन मेळटा, सहकार्य मेळटा. कलेक्टर जावं मामलेदार जावं म्युनिसिपालिटी पुलीस हे सगळ्यांच्या सहकार्या खातीर आमी हांगा मागता की सगळ्यांच्या सहकार्यान हो सप्तक बरे भशेन यशस्वी जावचो. खास करून जी फाटले कांय म्हयन्या पयलीं ज्यो काही गोंयान घटना घडली ती पळयत जाल्यार आमी मॅक्झिमम प्रिकॉशन घेवपाची तयारी केल्ली आसा आनी गव्हर्मेंटाक आमी रिक्वेस्ट केल्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक की तुमचे कितें जे गायडलायन्स आसा SOP आसा जाल्यार ते आमकां सांगा जेणे करून उत्सव समिती आणि गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आमी जॉयंटली संयुक्त रित्या हे व्यवस्थित रित्या पद्दतीन आयोजन करपाक आमकां शक्य जातलें. तशेंच आमी सगळ्या आमच्या भाविकांक विनंती करता तुमी सुद्दां येतना व्यवस्थीत दर्शन घेवचें, खंयच गर्दी करचें न्हय, जाता तितलें स्वताक सेफ दवरचें, दुसऱ्याकूय सेफ रावता ही तयारी करून सगळ्यांनी येवचें आनी हो सप्तक यशस्वी करपाक आमचें सहकार्य करचें. देव बरें.